सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. हांव दिपश्री नायक, गोंय शेतकी महाविद्यालय हांगा वनस्पती रोगशास्त्र प्रयोगशाळेंत सहाय्यक म्हणून काम करतां. आमच्या आयच्या खास कृषी विकास चावडेर कार्यावळीक तुमच्या खातीर घेवन आयलां ऑयस्टर अळम्याच्यो बियाणे तयार करपाची पद्दत. खासा करून बायलां खातीर हो एक वेवसायीक मॉडेल जावपाक शकता. कृषी क्षेत्रांत हो एक असलो विशय जितून कमी खर्च आनी मुनाफो चड. आजकाल चडशे तरणाटे आनी मध्य पिरायेचे लोक ऑयस्टर अळमी उत्पादनांत गुंतल्यात. ह्या अळमी प्रकाराची लागवडीचे प्रक्रिया तशीच सोपी आनी 20 दिसां भितर नेटान वाड जाता. ह्या अळम्याचो जायरात जाल्ल्या कारणान बाजारांत ताची मागणी वाडल्या. ऑयस्टर अळम्याचो उत्पादनाचो पयलो म्हत्वाचो पावंडो म्हणजे तेच्यो बियो. बऱ्याच वेळा आमी अळम्याच्यो बियो म्हणटात, पूण तांत्रीक नदरेन पळयल्यार त्यो बियो न्हय तर एक जीव आशिल्लो जैवीक पदार्थ जितून मायसेलियम स्ट्रक्चर सारकें पावल आसता. हें सुता सारकें स्ट्रक्चर सबस्ट्रेट म्हळ्यार कडधान्य जशें जवार, गंव, नाचणें इत्यादी हाचेर पातळून अळमी तयार करतात. वेवसायीक पद्दतीन स्पॉन तयार करपाक एक ल्हान वेवस्थीत युनिट आसपाक जाय. सगळ्यांत गरजेचें कूड निवळ आनी दूशीत आसपाक जायना. कूड दूशीत जावप ही सगळ्यां व्हडलो धोको आसता. तशेंच स्पॉन तयार करपाक प्रशिक्षीत तांत्रीक मनशाची गरज आसता, विशेश करून मायक्रोबायोलॉजिस्ट वा बायोटेक्नॉलॉजिस्ट, जेका स्पॉन उत्पादन, निर्जंतुकीकरण पद्दती, दूशीतपणा नियंत्रण आनी गुणवत्ता वेवस्थापन हाचें योग्य ज्ञान आनी अनुभव आसता. गोंयांत स्पॉन मेळपाक खूब कठीण जालां. लोक बेंगलोर, पुण्या आनी भारताच्या दुसऱ्या भागांतल्यान स्पॉन मागयतात. एके वेळेर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एल्ला फार्म ओल्ड गोवा हे स्पॉन तयार करताले, पूण आतां तांणी बंद केलां आनी हें काम आतां गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर एल्ला फार्म ओल्ड गोवा कडेन आयलां. सध्या आमी व्हायट ऑयस्टर प्लुरोटस फ्लॉरिडा ह्या जातीचो स्पॉन म्हणल्यार बियाणे तयार करतात. पेडिस्ट्रॉ मशरूम आनी पिंक ऑयस्टर मशरूम हाचें कल्चर आमी डायरेक्टोरेट ऑफ मशरूम रिसर्च स्टेशन सोलन, हिमाचल प्रदेश हांगासान विकत घेतलें आसा आनी बेगीनूच ह्या जातीच्योय स्पॉन किंवा बियाणे उत्पादन आमी सुरू करतले. आमकां पयलीं कल्चराक पोशणयुक्त माध्यमांत जशें की PDA पोटॅटो डेक्स्ट्रोज अगार मिडियम हाचेर सबकल्चर करून ताचो वाडो करचो पडटा. त्या उपरांत मदर कल्चर तयार करतात आनी त्या मदर कल्चरांतल्यान वेवसायीक विक्री खातीर बियाणे उत्पादन वाडयलें जाता. सध्या आमी ऑयस्टर मशरूम बियाणे 160 रुपया किलो अशें विकतात. जर कोणाक बियाणे विकत घेवपाचे आसा जाल्यार तांणी गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर एल्ला फार्म ओल्ड गोवा हांकां संपर्क करचो. मोठ्या प्रमाणांत बियाणे जाय आसल्यार 15 दिसां पयलीं एडवान्स 50% पेमेंट करून बुकींग करपाक पडटा. बियाणे तयार करपाक लागपी साहित्य पयलें म्हटल्यार ऑटोक्लेव. हें एक तरेचें मशीन हातून वाफेचो दाब आनी उश्णतायेचो वापर करून वस्तू निर्जंतुकीकरण करतात. ह्या यंत्रान जिवाणू, बुरशी, स्पोर्स आनी हेर सूक्ष्मजीव नाश जातात. ऑटोक्लेवाचो उपयोग मशरूम बियाण्यो, बाटल्यो, पिशव्यो निर्जंतुकीकरण करपाक, कल्चर मिडिया आनी प्रयोगशाळेचें साहित्य निर्जंतुकीकरण करपाक, कंटॅमिनेशन एवॉयड करपाक हाचो उपयोग जाता. दुसरें म्हटल्यार लॅमिना एअरफ्लो युनिट. हें एक यंत्र जें निवळ वारें सतत एकाच दिशेन सोडटा. ह्या यंत्रान हिपा फिल्टर आसता ज्यान धुळकण
जिवाणू आनी हेर सूक्ष्मजीव फिल्टर जातात. मशरूम कल्चर ट्रान्सफर करतना निर्जंतुकीकरण वातावरण मेळोवपाक ह्या यंत्राचो वापर करतात. तशेंच हे यंत्राच्या वापरान कंटॅमिनेशन कमी करपाक मेळटा. मदर कल्चर आनी बियाणे इनॉक्युलेशन करता आसतना नितळ हवा पुरोवपाचें काम करता. टिश्यू कल्चर आनी सब कल्चर प्रक्रिये खातीर ह्या यंत्राचो वापर केलो जाता. तशेंच प्रयोगशाळेची निवळसाण आनी गुणवत्ता राखपाक देखून मदत जाता. तिसरें म्हटल्यार वेइंग बॅलन्स. तागडी कडधान्य जशें की जवार, गंव जे आमी सबस्ट्रेट म्हणून वापरतात तें अचूक वजन मेजपाक हाचो उपयोग जाता. तशेंच कल्चर मिडिया तयार करतना रसायनाचें प्रमाण मोजपाक स्पॉन बाटल्यो आनी पिशव्यांक भरपी साहित्याचें वजन नियंत्रीत करपाक उत्पादन प्रक्रियेंत अचूकता आनी एकसारकेपणां राखपाक प्रयोगशाळेचें मोजमाप काम सुलभ करपाक ह्या यंत्राचो वापर करतात. चवथें म्हळ्यार इन्क्युबेटर. नियंत्रीत तापमानांत सूक्ष्मजीव कल्चर आनी बियाणे वाडोवपाक वापरपी यंत्र. हाचो उपयोग म्हळ्यार मशरूम मायसेलियम वाडोवपाक योग्य तापमान दवरपाक, तशेंच मदर कल्चर आनी बियाणे इन्क्युबेशन करपाक, निरोगी मायसेलियम वाड मेळोवपाक, कल्चर कंटॅमिनेशन कमी करपाक, तशेंच प्रयोगशाळेंत नियंत्रीत वातावरण तयार करपाक ह्या यंत्राचो वापर करतात. 2 मोठे तोप आनी एक कासो. तोप आमकां सबस्ट्रेट उकडपाक तशेंच सबस्ट्रेट फुगत घालून दवरपाक जाय. नेक्स्ट आमचो रेफ्रिजरेटर. थंड तापमानांत साहित्य तशेंच कल्चर आनी बियाणे सुरक्षीत दवरपाक वापरतात. मशरूम कल्चर, मदर कल्चर कमी तापमानाक वाडीचो वेग नियंत्रीत दवरपा खातीर रेफ्रिजरेटरचो उपयोग करतात. तशेंच न्यूट्रिशनल मिडिया आनी बाकीचे गरजेचे साहित्य दवरपाक. बियाणे तयार जातकीर तो अल्पकाळ सुरक्षीत दवरपा खातीर रेफ्रिजरेटरचो वापर करतात. एअर कंडिशन्ड युनिट. जे मुख्य युनिट आसता ती कूड एअर कंडिशन्ड आसपाक जाय. प्रयोगशाळेंत योग्य तापमान राखपाक, मशरूम कल्चर आनी बियाणे उत्पादना खातीर निवळ वातावरण मेळोवपाक, कंटॅमिनेशन कमी करपाक, मायसेलियम वाडी खातीर अनुकूल परिस्थिती तयार करपाक, उपकरणाची कार्यक्षमता आनी साहित्याची गुणवत्ता टिकोवपाक एअर कंडिशन्ड कूड गरजेची. स्पॉन रुमांतले रॅक्स. स्पॉन बाटल्यो म्हळ्यार बियाण्याच्यो बाटल्यो तश्योच पिशव्यो वेवस्थीत रचून दवरपाक, स्पॉन दरम्यान योग्य हवा वहन मेळोवपाक रॅक्सचो वापर करतात. प्लास्टीक ऑटोक्लेवेबल पिशव्यो, रबर बँड्स, कॅल्शियम सल्फेट. हें धान्य चिकटून रावपा नाका म्हणून ह्याचो कॅल्शियम सल्फेटाचो वापर करतात. तशेंच लायम, कॅल्शियम कार्बोनेट. धान्याचो pH नियंत्रीत दवरपा खातीर हाचो उपयोग करतात. मस्लीन क्लॉथ, मलमल कपडो. सबस्ट्रेट उकडून जातकीर सुकत घालपा खातीर हाचो उपयोग जाता. तशेंच मास्क, हँड ग्लाव्ज, डेटॉल हे सगळे खूब गरजेचे साहित्य. आतां आमी पळोवया उत्पादन प्रक्रिया. सगळ्यांत पयलीं बरें धान्य सोदप, तें निवळ धुवन घेवप, 4 ते 5 वेळा धुवप. जवार हें सगळ्यां बरें धान्य जें स्पॉन करपाक वापरतात. 6 वरां हें धान्य उदकान फुगत घालप, उपरांत तें उकडून दवरप. उकडटा तेन्ना एक लक्षांत दवरप की तें फुटपाक जायना. मागीर तें उदक भायर ओडून तें धान्य मस्लीन ओ मलमल कपड्याचेर सुकत घालप. सुकतकीर धान्य एकमेकाक चिकटू जायना आनी pH नियंत्रीत दवरपा खातीर कॅल्शियम सल्फेट 10 ते 12 ग्राम पर किलो धान्य आनी लायम 3 ते 5 ग्राम पर kg धान्याक हें कालवून घेवप.
तयार जाल्लें मिश्रण आतां पिशवेन जाय त्या प्रमाणान भरप, जशें की पाव किलो, अर्धा किलो वा 1 किलो. मागीर ह्यो प्लास्टीक बॅगान कापूस लावन रबर बँडान बंद करप. मागीर ह्यो पिशव्यो ऑटोक्लेवान घालून 121 डिग्री सेल्सियसाचेर 15 PSI प्रेशराचेर 1 ते 2 वरां दवरप. हो एक गरजेचो स्टेप. हेका स्टरिलायझेशन म्हणटात. तसोच त्यो पिशव्यो ऑटोक्लेवान थंड जावपाक दवरप. दुसऱ्या दिसाक त्यो पिशव्यो काडून लॅमिना एरफ्लो युनिटान दवरप. मागीर 20 मिनटां UV लायट ऑन करून दवरप. मागीर कल्चर ॲड करप आनी इन्क्युबेटरान 2 ते 3 दिवस दवरप. मातसो वाट दिसतकीर ह्यो पिशव्यो एअर कंडिशन कुडीन शिफ्ट करप. एअर कंडिशन कुडीक सदांच काळोख करून दवरप आनी 21 ते 23 डिग्री सेल्सियस तापमान दवरप गरजेचें. 10 ते 15 दिसांनी प्लास्टीक पिशव्यो धव्यो फुल्ल दिसपाक लागतात. आतां ह्यो पिशव्यो रेफ्रिजरेटरान हाडून दवरप. मशरूम स्पॉनाची वैधता. व्हॅलिडिटी. मशरूम स्पॉन ओ बियाणें कितलो वेळ वापरपाक योग्य आसतात हें मशरूमाचे प्रकार, साठवण, तापमान आनी बियाण्याची गुणवत्ता हेचेर अवलंबून आसता. ऑयस्टर मशरूम बियाणें चड करून 1 ते 2 म्हयने वैधता आसता. जेन्ना स्पॉन तयार जाता तेन्ना एक लक्षांत दवरप गरजेचें. हिरवें तशेंच काळ्या रंगाची वाड जावपाक जायना. अशें जर दिसल्यार त्यो पिशव्यो भायर वडोवपाच्यो. हाकाच कंटॅमिनेशन म्हणटात. ह्या प्रक्रियेचे फायदे पळोवया. कमी खर्च आनी चड मुनाफो. लोकांची मागणी ह्या उत्पादनाक वाडला. ल्हान उद्योग उबारपाची एक बरी संदी. नाफो. तांत्रीक ज्ञान आनी प्रशिक्षण गरजेचें. कडक निवळसाण दवरप गरजेचें. साधन सामग्री खातीर सुरवातेक थोडो खर्च चड लागता. योग्य पद्दतीन केली जाल्यार लुकसाण जावपाची शक्यता आसा. सावधगिरी. दर एक पावलार कडक निवळसाण बाळगपाक पडटली. सदांच प्युअर कल्चराचो उपयोग करपाचो. सगळीं उपकरणां योग्य पद्दतीन स्टरलायज करपाक जाय. तापमान आनी आर्द्रता ह्युमिडिटी नियंत्रीत दवरपाक जाय. दूषित कंटॅमिनेटेड जाल्ले बॅच किंवा पिशव्यो रोखड्योच काडून उडोवपाक जाय. अळमी लागवड हो फक्त एक शेती वेवसाय न्हय, तर तो विज्ञानाची जोड आशिल्लो एक फायद्याचो उद्योग आसा. पूण हें सगळें यशस्वी जावपाक खातीर बियाणाचो दर्जो सगळ्यांत म्हत्वाचो. जशें आमी म्हणटात, जशें बी तशें रोप. तशेंच जर तुमचें बियें घट आनी शुद्ध आसा जाल्यारूच तुमकां पीक बरें मेळटलें. देखून योग्य तंत्रज्ञान वापरा. कुडाचें निर्जंतुकीकरण नीट करा आनी बरो दर्जो आशिल्लो बियो निवडा. हाका लागून तुमचो हो अळम्याचो प्रवास आर्थीक नदरेन नक्कीच यशस्वी जावपाक मदत जातली. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक अळमी लागवडी खातीर खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.